यांका विचारा मारता एम साहेब आज तुम्ही सर्वेक्षणा गेलेले कितें प्रोसिजर केला भितर? आतां आमी डिटेल सर्वे केला इन्स्पेक्शन 148 सर्वे नंबर आनी 146 सर्वे नंबर. आतां म्हापसा वचून डिटेल रिपोर्ट आहा तो शिवर सबमीट करतले. ओके सगळे एरिया बी सर्वेक्षण जालें. कितें अशें फॉल्ट बी आतां आमकां व्हेरीफाय जाता न्ही. आज हांगा इन्स्पेक्शना आपयलेले कितें आउटपूट मेळ्ळा तुमकां कितें खबर आसा? पळय इन्स्पेक्शना म्हणल्यार कशें आसा, हो तारकर म्हणतो एक बिझनेसमॅन, ही कंपनी म्हणतो बिझनेसमॅन येतले आनी बिझनेसमॅन वयतले. पूण जे एडमिनिस्ट्रेशन आसा कुडचड्या वयले जे कंट्रोल करपी आसा त्यांनी सदींच सारकें रावपा जाय. हे हांगा दिसून येता. हे आतां आमी 5-6 वर्सां तुमीच म्हाजे बरोबर आसा. आमी झगडटा, कितें करता, येता वयता. बिझनेसमॅन येतले वयतले पूण एडमिनिस्ट्रेशनच जमत तांकां कंट्रोल करना. ही अंधाधुंदी जायत रावतली. आनी दुसरी वडच्यानात पळोवपाक गेले आतां जो आतां CEO आसा, आमी बरोबर आसतना 6 वर्सां हांगा 2-3 चीफ ऑफिसर पयले. तितू भितर हो जो चीफ ऑफिसर आसा तेन्ना मातसो तरेन आपलो खरो म्हणतो सपोर्ट मातसो म्हाका दिसता हेणी दाखयला म्हणून. कित्याक फाटले खेपे जेन्ना इन्स्पेक्शन कॅन्सल जालें तेन्ना तो तेन्ना लिवेर आसलो तेन्ना हांगा दुसरो CEO जेन्ना एक्झिक्यूट करतालो तेन्ना इन्स्पेक्शन जावना. ताजे फाटल्यान आमी म्युन्सिपालिटीन गेल्ले सगळे. गेल्ले तेन्ना ताणें म्युन्सिपालिटी एक्ट दाखोवन तो जो रिपोर्ट आसा तेजे ताणें तेंची म्युन्सिपालिटी एक्ट बरोवन हें इन्स्पेक्शन ताणें घडोवन हाडलें. सो इतले पर्यंत ताणें केलां. मुखार हांव आशा करता की त्याने असोच ही जी वाट धरूनच हें सॉल्व करून जें कितें आसा तें सोडून हाडपाचें. आतां तुमी केन्ना रिपोर्टा केन्ना वयतले म्युन्सिपालिटी? रिपोर्ट म्हणल्यार पळय आयज ते करून गेल्या एक वीकभर तांकां लागतलो. समज ते दिना जाल्यार मागीर आमी जे टूल आसा जशें RTI सारके ते मारून रिपोर्ट मागून मागीर फुडले कोर्स ऑफ एक्शन मागीर डिसायड करता. कितें आसा ताका इन्स्पेक्शन जातकीर तांणी ताका जर इलिगलिटी आसात कंपनी प्रमाणे देन दे वील हॅव टू इश्यू देम शो कॉज की for municipal law. Okay. So these proceedings are going on as per municipal law. Okay. Conditions. So they will have to issue them if there are some variation other than some illegalities have been carried out, then they will have to issue show cause. And 15 days time will be given to them to reply to that, respond to that. Afterwards. आता सपोज म्युन्सिपालिटीन पळयला की पयलीं खंय तरी डिले आसलेले आतां बी सगळे डिले तुमी कितें उपाय काडटले मुखार? लीगल प्रोसेस आसा न्ही, दिस वील गो एज पर लीगल प्रोसेस. पळय कशें आसा प्रायमरीली आमकां इन्स्पेक्शन म्हणटा तें प्रायमरी. सो कितलीशीं म्हयनीं जाली इन्स्पेक्शनच पोस्टपोन जायत रावताले. सो इनिशियली आज इतली तरी सॅटिस्फॅक्शन आसा की इन्स्पेक्शन तरी कॅरी आउट जाला. सो आतां रिपोर्ट कशें दिता तेजेर पळोवन आमी आमगे मुखाल्ली स्टेप घेतले. समज जर सगळें कायद्यान आसा जाल्यार आमी सुशेगाद रावतले, ना जाल्यार कितें सुशांतान म्हणलें तशें RTI ना बाकी मेथड्स आसा ती यूज करून आमी मुखाल्ली स्टेप घेतले. बाबू आज हांगा इन्स्पेक्शन आशिल्लें कितें म्हायती मेळ्ळ्या तुमकां? इन्स्पेक्शन म्हणल्यार तुमी जाणा आसतले कंटिन्यूस म्हाका तिसरी फाटी तरी 3 फाटी कॅन्सल जालें, 4थी फाटी आज इन्स्पेक्शन कितें घडोवन हाडला. आमच्या कुडचडे काकोडा म्युनिसिपालिटी आमचे MA आशिल्लो, 2 JE आशिल्ले. सो ताचे अंडर आज खंय तरी तांणी इन्स्पेक्शन जें आज घडोवन हाडला. आनीक जें आमकां जाय आशिल्लें इन्स्पेक्शन घडोवन हाडपाक, कित्याक एवरी टायम तें इन्स्पेक्शन कॅन्सल जातालें आनी ताका लागून खंय तरी गांवांत आमचें एक वातावरण जें आसा खूब एक चेंज जातालें. कित्याक एवरी टायम येवन हांगा कॅन्सलेशन जावप, इतले लोकांक हांगा येवन दवरप. आनीक तातूंत भितर कशें आसा मेन म्हणल्यार जे दोनूय पार्टी म्हणटा जे आमी एक वटेच्यान सगळीं एक बरोबर आसा. सो तांकां एक खंयच्यान तरी जाय आशिल्लें एक इन्स्पेक्शन जावचें. त्या अर्थान तें आज इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा. ओके. तुमी एक स्थानीक कावन्सिलर म्हणून कशें पळयता ह्या इन्स्पेक्शनाक? इन्स्पेक्शन एक्चुली पळोवपाक गेल्यार जें इन्स्पेक्शन आज घडोवन हाडला खंय तरी ताणें एक बरी स्टेप घेतल्या. CEOन आमच्या आनी इवन दो आमच्या ऑनरेबल MLAन तातूंत भितर हातून हें केल्लें आसा, सांगिल्लें आसा. कित्याक जें इन्स्पेक्शन घडचें म्हणून, कित्याक गांवांत परत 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 खंयचे येवन हांगा येवन नाका तें घडोवन जें गांवचें आमचें वातावरण आसा तें एवरी टायम टेन्स जाता. आनी ताका लागून जें आज घडलां इन्स्पेक्शन
ते बरे भाशेन घडलां. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या म्युन्सिपाल्टीक, तशेंच सगळे जे हांगा जमा जाल्ले लोकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हे एक शांततेन आमचें इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा. आतां फर्दर जो प्रोसेस आसा तो आमचो जो रिपोर्ट जे आतां एम जावं तांच्यांनी केल्लो आसा इन्स्पेक्शन, ते रिपोर्ट आमचे सीओ प्रोड्यूस करतले आनी सीओ तातूंत भितर खंय तरी आपल्याला बाबा कितें बाबा खरें कितें हाजेर हें आसा तो रिजल्ट दितलो ताजेर. ओके.